Pramod Sawant, along with local MLA Premendra Sheth, reviewed the arrangement and preparedness for the upcoming Shirgaon Jatra. The review focused on crowd management, safety measures, and overall coordination among departments ahead of the grand festivities. The Chief Minister appealed to all the devotees, including drones, to maintain discipline and strictly adhere to the rules during the Devi Lehrai Jatra to ensure safe and smooth celebration. हे जात्रेच्या निमित्तान लहराई देवीक नमन करता ज्या पद्दतीचो इन्सिडंट फाटले फावटी जालो त्या खातीर तो इन्सिडंट परत केन्नाच जावचो न्हू म्हणून मेजर प्रिकॉशन्स घेवपाच्या दृश्टीन म्हज्या एडमिनिस्ट्रेशनांतले कलेक्टरा पासून सगळे जाण इन्क्लुडींग आमचो लोकल MLA प्रेमेंद्र शेठ हांगासर आसा. सो सरकार सगळ्या तरेची प्रिकॉशन्स जी आसा ही 100% आपल्या कडेन म्हणजे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपाक जाय तें घेतले आनी त्याच बरोबर लॉ एनफोर्समेंट करपा खातीरय प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय टेम्पररी बॅरिकेटींग आनी त्या जाग्यार ती बी आमी घेवपाचें थारायलां. तेजें काम ऑलरेडी सुरवात जाला. जात्रेच्या पयलीं 15 दीस बाकीचो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चरान जातलें. हांव लहराई देवीच्या जात्रेच्या धोळ्यांक आनी भाविकांक दोगांयकूय आव्हान करता की तांच्यांनी प्रशासनान घालून दिल्ले नॉर्म्स हे तांच्यांनी फॉलो करचे. ज्या पद्दतीन आमचे डेप्युटी कलेक्टर स्थानीक कमिटी आमदार हांकां मेळून एकदां डिसायड करतले आनी दे डिक्लेअर्ड इन द पेपर की ह्याच पद्दतीचो होच रूट ह्याच्याच खातीर आनी होच टायमींग हो एक टायमींग आनी हेजो सगळो त्या दिसाचो कितें प्रोसिजर आहा तो डिक्लेअर करतले. ताज्या प्रमाणे जर सगळ्या जाणांनी फॉलो केले जाल्यार म्हाका दिसता अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स परत केन्ना जावचे न्ही. आमकां लोकांच्या जिवाची काळजी आसा आनी ती घेवपा खातीर सरकार सर्वतोपरी म्हणजे पुराय आपले मदत करपा खातीर हांगासर आनी जात्रा खूब बरे पद्दतीन जावपा खातीर आमच्या पर्यंत आमी सगळे करतले. रस्तो ग्रेडियंट तो नवीन रोड आमी करपा खातीर टू वेज आमदारांनी सजेशन दिलां. काही लोकांनी जर NOC दिवपा जाल्यार ते बेगीन दिवच्यो तोय सुद्दां आमी बेगीन करपाक तयार आसा. सगळे भावीक जे जात्रेक येता तांकां वेवस्थीत रित्या बरी सोय आनी सुविधा दिवपाचो प्रयत्न हो सरकाराचो आसा. त्याची सगळ्यांचे सहकार्य हे महत्वाचे आसा.